नमस्कार. मतदार वळेरी अधिक परिपूर्ण जावपा हेतान केंद्रीय वेंचणूक आयोगान SRI मोहीम चालीक लायला. हे मोहिमेविशीं चड म्हायती जाणून घेवपा खातीर आकाशवाणी पणजीच्या खबरां विभागा वतीन सादर केल्ल्या कार्यावळीचो हो आसा दुसरो भाग. हे SIRच्या प्रक्रिये विशीं मतदारांचे तकलेंत अशे दुबाव आयिल्ले बी तुमकां केन्ना अणभवाक येवना? येस सर, आयला. जेन्ना आमी सुरवाती जेंचे एन्युमरेशन फॉर्म घेवन गेले तेन्ना ते विचारपाक लागले हे कितें नवीन कितें घेवन आयला. तेन्ना मागीर आमी तांकां सांगलें, सगळें एक्सप्लेन करून सांगलें. जे सांगतकीर तांकां तो म्हत्व कळ्ळें तांकां, जे बाबा हे आमी SIR कित्याक करप, हो रोल आसा प्युरिफाय केले नंतर आमकांच फुडले जे इलेक्शन आसा तेन्ना आमकां कसलेच त्रास जावचे न्हय म्हणून आमी हे सगळे सविस्तर म्हायती आमी तांकां सांगली. तेन्ना लोक सगळे एग्री जाले. पूण बाबा तुमच्या काणकोण मतदारसंघात तुमकां अशे अडचणीक फुडें करचें पडूं ना? पडलें. लोकांनी म्हाका विचारलें हे कित्या साठी म्हण भरपाचें फॉर्म अशें विचारलें. मागीर हांवें तांकां सविस्तर ती म्हायती दिली SIRची. तेन्ना लोकांनी म्हाका मागीर आपले आतां लग्न जावन आयलें की दुसरे 2002चो पार्ट तेमचो थंय उरता. बरोबर. हय. पेरंट्सां बऱ्या पेरंट्साचें नांव किंवा सिरियल नंबर मागीर एपीक नंबर ते सगळे तेमी म्हाका आपले WhatsApp करून धाडले. मतदार जे दुबाव उक्तायतात तांकां तुमी सविस्तर आनी बारकायेन अशी म्हायती दिवन तांचे दुबाव पयस करतात. एकदम बरो वावर तुमचे कडल्यान चल्ला. ह्या गणनेच्या म्हळ्यार एन्युमरेशनच्या पावण्यार तुमकां एखादे नवे मतदार मेळटात व मेळ्ळ्यात? हय, मेळ्ळेले आसा. जेन्ना आमी हे SIRच्या बाबतींत आमी हावज टू हावज व्हेरिफिकेशन करपाक वता तेन्ना आमकां जी न्यू वोटर्स आसा तेंची आमी फॉर्म 6 भरून तेंचें नांव आमी इन्क्लूड केल्लें आसा. जे कोण डेथ जाल्ले आसा तेंचे फॉर्म 7 भरून आमी तेंचे डिलीट करपाचें हें काम हातान घेतलें आसा. जे कोण वोटर्स शिफ्टेड आसा किंवा तेंच्या मतदार वळेरी तेंचे चुका जाल्ले आसा जाल्यार ते फॉर्म 8 भरून ते करेक्शन. आतां तुमी फॉर्म क्रमांक 7चो उल्लेख केलो म्हणून विचारता. तुमी 6, 7 आनी 8 क्रमांकाचे फॉर्म कशे तरेन तपासतात, व्हेरीफाय करतात? जे फॉर्म 6 आसा पळय सर ते आमी व्हेरीफायड करता. जेन्ना आमी जे एबाव 18 आसा पळय तेंचे आमी फॉर्म भरून घेता आनी तांकां न्यू इन्क्लुजन म्हणून तांकां इन्क्लुजन करता तांकां. आनी फॉर्म 7 आसा जे डिलीट जाल्ले आसा, डेथ जाल्ले आसा तेंचे ते फॉर्म 7 भरून आमी तेंचे त्या मतदार वळेरींतलें तेंचें नांव काडून उडयता. ओके. आतां BLOनी एन्युमरेशन फॉर्मच्या डिजिटायजेशना केलां, त्या उपरांतची कितें प्रक्रिया आसतली? हें जें डिजिटायजेशन जालां पळय ताजे उपरांत वावर कसो मुखार वतलो? डिजिटायजेशनचें काम जाले नंतर सर फुडें जे प्रोसेस आसा तो व्हेरिफिकेशन आसतलो, हियरींग आसतलें. जे कोणाचे 2002 जे डिटेल इन्फॉर्मेशन मेळोना तांकां हियरींगचे नोटीस काडटले आमचे ERO किंवा ARO काडटले. तो प्रोसेस तो फुडल्या चालू जातलो. आतां ही फॉर्म भरतना मतदारांक कांय अडचणी येतात, म्हणजे ऑब्जेक्शन आसता, कांय जाणांचे क्लेम्स आसता. त्यो पयस करतना तुमी तुमची भुमिका कशे तरेन निभयतात? एखादी जर कोणा कडल्यान आयिल्ली नासत ऑब्जेक्शनां किंवा येवंक शकता न्हय, तांच्यो क्लेम्सूय आसूंक शकता. हाजेर तुमी तुमची भुमिका कशी निभयतात? सद्या हो जो प्रोसेस आसा पळय तो आतां फुडें जावपाचो आसा. 9 डिसेंबर टू 8 जानेवारी फिलिंग ऑफ क्लेम्स एंड ऑब्जेक्शन हो जो पिरियड आतां फुडें येतलो तेन्ना त्या वेळाचेर जशी केसीस आमचे कडेन येतले तेन्ना आमी तश्यो हँडल करतले. येस, व्हेरी गूड. ह्या वावरांत तुमकां आपवावुरपी मदत करतात वय, खास करून पौर्णिमा बायक तुमच्या वाठारांत आपवावुरपी मुखार येवन तुमकां ह्या वावरांत सहकार्य दितात वय? हय. तुमकां मागचें पडटा काय ते तुमकां आमकां हाडून बीन दितात, खास करून येतात? तुमचे खातीर संबंदीत वाठारांनी तुमकां मदत करपाक BLAची नेमणूक केल्या वय? हय सर, केल्ली आसा. BLA हे आमचे बरोबर सदींच आसता. जेन्ना आमी फिल्डार वयता तेन्ना ते आमी तांकां कॉन्टेक्ट करता आनी ते येता आमचे बरोबर. जेन्ना त्या वोटर्सां कडचे फॉर्म भरून घेवप आनी ती व्हेरीफायड करप तेवूय बी आमचे बरोबर काम करत आसता. आनी सर व्हॉलंटियर बीन आसा आमचे बरोबर. हय, म्हणजे आपखुशेन काम करतात, तुमकां साथ दितात, सरकाराच्या ह्या कामात तुमकां मदत करतात, फूल टायम सपोर्ट करता सर. आदर्श नागरीक म्हणून येता. हय. ही फॉर्मां एकठांय करपाक ह्या BLAची तुमकां मदत जाताच. गजानन बाब, म्हाका आनी एक सांगात, जे मतदार हेर राज्यांतल्यान स्थलांतरीत जाल्यात तांचे निमणे SIR लिंक करपाक तुमकां आव्हानात्मक थारला वय?
हय खूब डिफिकल्टीज मातशे फेस करचे पडले आमकां जेन्ना दुसऱ्या राज्यांतल्यान जेन्ना ते मेरीट जावन हांगसर येयल्ले आसा किंवा हांगा परमनंटली शिफ्टीड जाल्ले आसात तेन्ना त्या वेळाचेर तेंच्या 2002चे डिटेल आमकां मेळपाक मातशे प्रॉब्लम जाले. तेंच्या त्या वेळाचेर ती AC डिस्ट्रिक्ट पार्ट नंबर सिरियल नंबर आनी ते खंयचे स्टेटीन रावता हें सोदून काडपाक खूब डिफिकल्टी मातशी फेस करच्यो पडल्यो. तरी आसतना ते तुमकां बरे तरेन हें दितात न्ही प्रतिसाद दिला. ओके हें चड गरजेचें. गजानन बाब म्हाका एक सांगशात ही फॉर्मां भरतना मतदारांक कांय अडचणी येतात पळयात. कांय जाणांची ऑब्जेक्शन आसता कांय जाणांचे क्लेम्स असतात. ते पयस करतना तुमी तुमची भुमिका कशे तरेन निभयतात. जेन्ना हो जो पिरियड आसा पळय तो आतां 9 डिसेंबर पब्लिकेशन ऑफ ड्राफ्ट इलेक्टोरल रोल आहा 9 डिसेंबर 2025 ह्या दिसा जातलो. जेन्ना 9 डिसेंबर ते 8 जानेवारी 2026 ह्या वेळाचेर फिलिंग ऑफ क्लेम्स एंड ऑब्जेक्शन ह्या वेळाचेर जातले. त्या वेळाचेर जेन्ना ते कोणाचे ऑब्जेक्शन बी आसत जाल्यार त्या वेळाचेर ते आमी ते क्लियर फुडलो प्रोसिजर आमी ते स्टेप बाय स्टेप करतले. म्हळ्यार SIRचो ड्राफ्ट ऑफ इलेक्टोरल रोल जो आसा तो केन्ना उजवाडाक येतलो अशें म्हणा तुमी. 9 डिसेंबर 2025. बरें आसा. आनी पौर्णिमा बाय फायनल जो रोल आसा पळयात तो केन्ना उजवाडाक येतलो. 7 फेब्रुवारी 2026. ओके. आतां कमी वेळेंत म्हणजे उण्या वेळांत ह्या वावराची मोख सादपाक तुमकां ERO वा AERO कशे तरेन मदत करतात. ERO आनी AERO हो हेंच्यांनी आमकां खूब तरेन खूब मदत केल्ली आसा. जशें आमच्या सांगे वाठारांत जर उलयतले जाल्यार आमकां आमचो ARO सर आसा पळय हेणें बऱ्यांतले बरे पैकी काम केल्लें आसा. जेन्ना आमी जे आमचे बाकीचे BLOs जेन्ना हे एन्युमरेशन फॉर्म कलेक्ट करपाक वयता डिजिटायज करता तेन्ना सुद्दां जेन्ना टायम काडून इवनिंग जाल्यार इवनिंग एक 7-8 सुद्दां सरप्रायज विजीट दिवन तो लोकां मेरेन लोकांक सारको विश्वास दाखोवन दिता बाबा हें काम करता तें सारकें आसा अशें हे आमच्या डेप्युटी कलेक्टर आसा मिलिंद्र विळेप आसा हे सरान केल्लें आसा. आनी तशेंच आमचे मामलेदार सर सुद्दां करतात. काणकोण वाठारांत पौर्णिमा बाय तुमकां कशें आमकांय बी सर आनी तेमचे स्टाफूय बी आमकां बरे पद्दतीन मदत करता. समजिकायेन वागतात तुमचे कडेन. तशेंच सर आमचे स्टाफ बाकीचे स्टाफ आसा इलेक्शन सेला आसा ते बऱ्या पैकी बरें काम आमकां हाताळपाक मदत करतात. जशें आमच्या स्टाफ हितून कृष्णा गांवकर सर आसा तसोच भगत सर आसा हे आमकां खूब बऱ्या पैकी बरें मदत करता. 100% मोख सादपाक तुमी तुमच्या कामाचें कशे तरेन नियोजन करतात म्हणजे आंखणी करतात वा मांडणी करतात. कारण कमी वेळात तुमकां 100% मोख सादपाचें एक हें आसा न्हय म्हणटकच तें कशे तरेन जाता नियोजन करचें पडलें तुमकां. पयलीं आमी सारकें नियोजन केलें सर. आनी जशें सांगपाक गेलें जाल्यार आमच्या पार्टान जे वोटर्स आसा पळय ते एक आमचे एक बेस्ट फॅमिली अशें जेन्ना एनी टायम तेंचे कडेन वचत केन्ना ते ना म्हणना अशें जनरली आमी तेंचे कडेन सारकें मोगान वागतात तेवो आमचे कडेन केन्नाच अशें करून येना. म्हणून म्हाज्या तरेन दिसता म्हाका आयज पर्यंत म्हाजें 100% जावपाचें हें सक्सेसफूल हें फक्त म्हाज्या वोटर्साक लागून. कारण बऱ्यांतले बरे पैकी काम करपी हे म्हाजे वोटर्स आसा कितें सांगलें जाल्यार ना म्हणपी न्ही आनी जाता तितले बेगींतल्या बेगीन आमकां त्या कितें जाय पडलें जाल्यार आमकां तें सांगता हाडून. तुमच्या वाठारांत पौर्णिमा बाय कशे तरेन तुमकां मदत मेळटा किंवा तुमी जें नियोजन करतात ताका कशें सहकार्य मेळटा. म्हाकाय बी तशेंच हांव गेली काय ना लोक रोखडेच म्हाका आयले की बस म्हणटा आनी मागीर ते आपल्याली फॉर्म हाडून दिताले आनी म्हायती बीन दिताले की खंय चुकलें जाल्यार बरोवपाक. गजानन बाब आनीक एक गजाल तुमकां विचारीन दिसता ती म्हळ्यार SIRचेर जो निमणो रोल तयार जातलो ते वरवीं फुडारांतली वेंचणूक सोंपे रितीन आनी पारदर्शकतायेन घडोवन येवपाक कितें मदत जातली. हय 100% जातली सर. जेन्ना आमचो आज फायनल रोल जो 7 फेब्रुवारी 2026 पब्लीश जातलो जेन्ना त्या रोलांत म्हाका जाल्यार दिसता की तितून खंयचीच त्रुटी म्हणटी हाडची ना. हो सारको क्लियर सारको प्युअर आनी सारको अप टू डेट हो रोल आसतलो जेणे करून फुडल्या इलेक्शनाक जे कोण वोटर्स आसात तांकां सुद्दां क्लियर कट सारके बरे तरेन आपलो हक्क निभोवपा खातीर हो आमकां बरें पावतलो. तुमकां मदत करता आसतना मतदार हे तुमकां तुमचे कडेन फटींगपणां करिनात. ना फटीची म्हायती दिनात. ना प्रामाणीकपणान काम करता सारकें सांगता. ही एन्युमरेशन फॉर्मां जी एकठांय करून तांचें डिजिटायजेशन करपाचो वावर तुमी तळमळीन करीत आसात. तुमी घराघरांनी पावटी मारीत आसात. तरी लेगीत
कांय मतदारां कडसून आजून मेरेन त्या फॉर्मा वरवीं फावो ती म्हायती तुमकां मेळप जायना. आजून मेरेन फॉर्मां भरून तुमचे कडेन सादर करपाक पावले ना अशा मतदारांक तुमकां कितें सांगन दिसता? जशें हांवें जी म्हाज्या लेवलाची जी डिफिकल्टी फेस केला ती म्हाका खबर आसा. बाकीच्या BLOs बाकी ऑल गोवा किंवा आमच्या सांगे तालुक्या BLO वेगवेगळे डिफिकल्टीज फेस करचे पडटा. सो तांकां तेंच्या लेवलाचेर तेंच्यांनी कशें आमी आतां म्हाज्या पार्टान म्हाज्या वोटर्सां कडेन हांवें कशी डिफिकल्टीज फेस केले, कशें हांवें नॅटवर्काक वचून कशें डिजिटायज फॉर्म केले. आतां सांगपाचें म्हटल्यार आमकां तो आमच्या पार्टान खूब नॅटवर्क इश्यू आसा. इवन हांव रावता त्या घरान सुद्दां म्हाका नॅटवर्क आसना. आमी जवळ जवळ एक 200-300 मिटर घरा सायडी सरोन एक घर भायर वचून माटो आसा तितून वचून आमी ते फुल्ली डिजिटायज हे फॉर्म केल्ले आसा. सो अशा रितीन ह्या बाकीच्या BLOन सुद्दां जशें हे डिफिकल्टी येता पळय ती मातशें मात करून फेस करून आपलें जें काम आसा पळय तें वेवस्थीतपणे पूर्ण करचें, टायम लायन दिल्लो आसा त्या टायमार पूर्ण करचें अशें हांव आमच्या बाकीच्या BLO कडेन मागता. काणकोण वाठारांतल्यान पूर्णिमाबाई तुमकां एक घडये वेगळो अणभव आयला आसत. तुमी कितें सांगूंक सोदता तुमच्या वाठारांतल्या मतदारांक? आमच्याय काणकोण वाठारांतली BLO आसा पळय तेमी वोटर्सांनी तशीच मदत करची की तेमकांय त्रास करपाक जायना. रोखडोच आपले फॉर्म जर डिस्ट्रिब्यूट केले तेमी जाल्यार ते भरपाकूय बऱ्या पडटलें आनी ऑनलायन घालपाकूय बऱ्या पडटलें. आमकां जशी लोकांनी आमच्या वोटर्सांनी जशी आमकां हेल्प केला तसोच त्या काणकोण बाकी BLO आसा पळय ते बी तसोच तेमकां हेल्प करचो अशें हांव तेमचे कडेन मागतां. ही जाली हो जालो तुमचो मतदारांक संदेश, मतदारांक सुचोवणी. गजानन बाब, तुमी BLO ह्या नात्यान ही मतदारांची म्हायती मेळोवपाचें आनी तांचें डिजिटायजेशन करपाक रात दीस वावुरतात. अशा वेळार तुमचे सारके तळमळीन वावर करपी हेर BLOंक ह्या वावरांतली 100% मोख सादपाक तुमकां कितें सांगन दिसता? आतां सांगलें तशें सर BLOंक जशें हांवें 100% केला तशेंच म्हाका म्हाज्या लेवलाची कशी डिफिकल्टी म्हाका फेस करची पडली तशेंच बाकीच्या इतर BLO आसा तांकां वेगवेगळे डिफिकल्टी फेस करचे पडटा. अजून पर्यंत BLO ॲप आसा पळय तो अजून सारकें चलना सारको. एकदां स्टॉप जाता, एकदां सारकें अजून तेंचें वर्जन आसा तें सारकें सिस्टमॅटिकली जायना. तरी सुद्दां आमचे BLO खूब ट्राय करता की गोंयभरचे सगळेंच हो प्रॉब्लम फेस करचो पडटा. तरी सुद्दां बाकीच्या BLOनी सुद्दां अशेंच ट्राय करून हो टायम लायना भितर जेव्हा आमच्या ARO आसा किंवा बाकीचे आमचे टेक्निकल स्टाफ आसा तेंची मदत घेवन हे जो टास्क आसा हो 100% सक्सेसफूल विदीन टायम लायना भितर कंप्लीट करचें अशें हांव तांकां सांगता. आनी पूर्णिमाबाई तुमच्या सांगात्यांक कितें सांगूंक सोदता? हांव बी तेमकां तशेंच सांगपाक सोदतां की तेमी न्ही आपलो टायम पूर्ण टायम न्ही ह्याच कामासाठी दिवचो आनी आपलें काम न्ही वेवस्थीतपणे दिल त्या टायमाचेर तेमी तें कंप्लीट करपाक जाय. गजानन बाब आनी पूर्णिमाबाई, आयज मुजरत आमच्या उल्याक जाप दिवन तुमी हांगासर आयलीं. SIR विशीं खूब म्हत्वाची आनी जी आमच्या मतदारांक खबर नाशिल्ली अशी म्हायती आनी सुचोवण्यो बी केल्यो तुमी. खूब गरजेची म्हायती तुमी आमकां दिली. ते वरवीं आमच्या आयकुप्यांच्या गिन्यानात नक्कीच भर पडटली. देखून तुमकां आकाशवाणीचे खबरां विभागाचे वतीन हांव काळजात सावन दिनवासतां. नमस्कार. धन्यवाद सर. देव बरें करूं. आनी हांगाच हो दुसरो भाग सोंपता. नमस्कार.